नमस्कार. द बनाना लीफ या चॅनलान तुमचे खूप खूप स्वागत. श्रावण म्हयनो म्हळ्यार हिंदू धर्मांतलो पवित्र म्हयनो. श्रावण म्हयनो म्हळ्यार व्रत आनी उपवास. श्रावण म्हयनो म्हळ्यार परंपरेंतल्यान चलत आयिल्ल्या खाद्य पदार्थांची रेलचेल. अशाच एका उपवासाच्या पदार्थाची हांव तुमकां रेसिपी दाखयतां. तर आयज पळोवया उपवासाचे वडे, जे साबुदाण्याचे वडे करपाक 1 वाटी साबुदाणे कायलीन बरे 5 मिनटां भाजून घेवपाक जाय. बरे भाजल्या उपरांत ते ताटान निवत घालपाक जाय. हे साबुदाणे निवल्या उपरांत मिक्सराच्या आयदनान घालून बारीक पीठ करून घेवपाक जाय. अशे तरेन हे बारीक पीठ जाल्या उपरांत ते चाळणीन घालून चाळून घेवपाक जाय. आतां हांवें ताटान अर्दो इंच आलें किसून घेतलां. 2 हिरवी मिरची घेतल्या बारीक चिरून. ओली कोथंबीर कापून घेतल्या. आतां हें बारीक केल्लें पीठ साबुदाण्याचें मिक्स करता. अर्दो चमचो जिरें, चवी पुरतें मीठ घालता. आनी हांगा हांवें घेतला 1 वाटी बटाट्याचो किस जो उकडून घेतलेलो आसा. हे सगळें मिश्रण बरें एकजीव करून घेवपाक जाय. अशे तरेन हें बरें एकजीव जाल्या उपरांत हांगासर 1 वाटी हांवें गरम उदक घेतलां. आतां थोडें थोडें उदक घालून हें पीठ मळून घेवपाक जाय. एक पिठाचो गुळो तयार करपाक जाय आनी एक 10-15 मिनटां तो रेस्टिंगाक दवरपाक जाय. एक 10-15 मिनटांनी आमी हें पीठ जाय जाल्यार परत घट्ट जालें जाल्यार थोडेंशें मळून घेवं येता. आतां हांगासर ताटाक हांवें तेल लावन घेतलां. थोडें हाताक तेल लायलां आनी हो पूर्ण गुळो असो आसा तो भाकरी थापता त्या भाशेन थापून घेवपाक जाय. हो आतां कंप्लीट पिठाचो गुळो थापून घेतलेलो आसा. एक ल्हानशी वाटी घेतल्या हांवें हांगासर आनी हे वाटयेन हे ल्हान ल्हान वडे काडून घेता. हेची सायज आसा ती सादारण आमी जी कुकीज करता, बिस्कीट करता ताची सायज घेवपाक जाय. उरलेलें पीठ तशेंच परत मळून भाकरे सारकें थापून घेवन अशे हे वडे काडून घेवपाक जाय. हे ल्हानशे वडुले ल्हान भुरग्यांक दिवपाक सुद्दां बरें, मोठ्याकूय खावपाक बरें. जे आमी बटाट्याचे मकेन्स करता त्याच भाशेचे हेजो टेस्ट लागता. म्हज्या भुरग्यांनी ट्राय करून पळयलें, तांकांय आवडलें. अशे हे सगळे वडे सगळें पीठ जे आसा तेजे आमी हे वडे तयार करून घेवपाक जाय. सायडीक आमी तेल तापत दवरलेलें आसा. एक एक करून हे सगळे वडे आमकां तळून घेवपाक जाय. बरें आरतून परतून मिडियम फ्लेमीचेर गॅस दवरून अशे तरेन हे वडे तळून घेवपाक जाय. उपासाक खावपा खातीर खूब रुचीक टेस्टी बटाट्याच्या मकेन्स सारके हे वडे आमचे तयार जाल्ले आसा. धवे फुल्ल अशे. तुमी नक्की ट्राय करून पळयात.
ही माझी रेसिपी आणि म्हाका कमेंट करून सांगात कशें जालें तें. जर तुमकां म्हजो चॅनल आवडटा जाल्यार प्लीज लायक शेअर आणि सबस्क्राईब करात. अशे तरेन हे साबुदाणा वडे किंवा साबुदाणा मकेन सुद्दां म्हटल्यार जाता. अशें तुमी नक्की ट्राय करून पळयात स्पेशल श्रावणान. आणि परत मेळया दुसऱ्या रेसिपीन. देव बरें करूं.